उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओरंबाक देवान स्वर्ग आनी प्रितूम रचली, पूण प्रितूमेक आकार नाशिल्लो. सोमदीर काळोखांत बुडलोलो आनी देवाचो आत्मो उदकां वयर झोंपोयो मारतालो. देवान म्हळें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें काळोखांत थावन उजवाड कुशीन काडलो. उजवाडाक दीस म्हूण आनी काळोखाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो पयलो दीस. देवान म्हळें, उदकांचे 2 वांटे जावच्याक तांचे मदें मळब जावं, आनी तशेंच जालें. देवान मळब केलें आनी मळबा सकयलें आनी वयलें उदक वांटलें. मळबाक अंतराळ म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो दुसरो दीस. देवान म्हळें, अंतराळा खायलीं उदकां एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी जमीन दिश्टी पडूं, आनी तशेंच जालें. सुके जमनीक पृथ्वी आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सोमदीर म्हूण देवान नांव दिलें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हळें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दितीं झाडां आनी बी आसलोल्या फळांचे रूख जमनीर उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली. जिन्सा भाशेचीं बियां दितीं झाडां जालीं, आनी तशेंच जिन्सा भाशेचे बी आसलोलीं फळां दिते रूख जाले. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो तिसरो दीस. देवान म्हळें, दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतराळार उजवाड्याच्यो दिवट्यो जावं, आनी त्यो दिवट्यो काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूं. प्रितूम उजवाडांक अंतराळार उजवाड्याच्यो दिवट्यो आसूं, आनी तशेंच जालें. देवान 2 हेरां परस व्हडल्यो दिवट्यो केल्यो. व्हडली दिवटी दीस चलोवंक आनी ल्हान दिवटी रात चलोवंक, आनी नोखेत्रां. पृथ्वीमेर उजवाड घालूंक दीस आनी रात चलोवंक, आनी उजवाडा आनी काळोखा मदें अंतर आसूंक देवान तांकां अंतराळार घालीं. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो चवथो दीस. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोष मेळूं. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो. तेजवंत आनी मोहिमेन भरलोलो, उजवाड प्रकाश फांकयतलो. जबाब सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोष मेळूं. प्रितूम तुवें तिचे बुनयादीचेर थारायलें. सासणाच्या सासणाक ती थीर घोट केलें. दर्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलें. उदकां तेन्ना पर्वतां वयर चडटालीं. जबाब सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोष मेळूं. वळां फालक्यांनी तूं जोरी फुटोश्यो करताय. दोंगरार मदल्यान त्यो व्हांवून येतात. तांचे देगेक मळबावेलीं सवणीं आपले घोंटेर करतात. रुखांच्या खांद्यांचेर बसून किळबिळतात. जबाब
सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वानी संतोष मेळू. कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां सर्वेस्परा. केलाय तें सगळें जाणवायेन केलाय. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट भरल्या. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जबाब. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वानी संतोष मेळू. उद्गार. जेजू स्वर्गा राज्याचे शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. पोलतोड मारून जेजू आनी ताचे शीस गेनेझारेताक पावले. थंय तांणी होडें लायलें आनी जेजू होड्यांतलो भायर सरोना फुडें लोकान रोखडोच ताका वळखलो आनी आख्या प्रांतांत हांगा थंय वचून तो खंय आसा तें आयकून थंय वायटाकारांक अंथरुणा सयत हाडूंक लागली. आनी तो वेता थंयसर जावं ग्रामांनी जावं नगरांनी ओ शेतां मळ्यांनी वायटाकारांक मैदानार दवरतालीं आनी ताच्या आंगोसराचे देगेक पूण हात लावंक दी म्हूण ताचे लागीं मागतालीं आनी हात लायतालीं तितलीं बरीं जातालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.